तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी मार्कूचे शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या शिसा बरोबर दर्या लागीं गेलो आनी तांचे फाटल्यान गालिल्याच्या लोकांची खेट जाली. ते भायर जुदेवा थावन जेरुसलेमासान जॉर्दानाचे पेले तोडेन थावन आनी तीर आनी सिदोन हांच्या भोंवतणच्या लोकांची व्हड उरपूंच. तो करता तें आयकून ताचे शीं आयली. तेन्ना जेजून लोकांची तांडी पळोवन तांणी आपणाक चिड्डी ना जावंक आपणाक एक व्हडें तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो सोबार लोकांक बरो करी देखून वायटकारां आसा तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं आनी मेले आत्मे ताका खंयसरूय पोले ना फुडें ताचे मुखार सोरपटून हुयेल मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिना जावंक तो खरायेन तांकां शिडकायतालो. देवाचें उतर हें.